हॅलो गुड मॉर्निंग गायज गोंयकारांनो गुड मॉर्निंग. आणि आयज सकाळ फुडें पळोवपाक शकता पूण तांबडे जाल्ले आहा ऊस ते पळय. सूर्य देवताचें दर्शन जावपा आहा बेगीने लेट जाला आयज मातसो. आनी पळोवपाक शकता वयर पुरो हे जालें ढग येयल्ले आहात. आज पावस पडपाची शक्यता अशी दिसता चड पावस पडटलो म्हणून. गाडी हांगा स्टार्ट मारून दवरल्या कोल्ड स्टार्ट गरम जावपाक. आनी चला तर या आमी भायर सरया आतां ड्युटी सदांचेच आमगे न्हू ड्युटी वचपाक सकाळ फुडें. चला तर ओके. तर फ्रेंड्स पळोवपाक शकता सूर्य कितलो मस्त सकाळ सकाळी मस्त एकदम सूर्य सनरायज मस्त एकदम सनरायज जाला सूर्याचो. कितलो मस्त दिसता. कोण कोणाक सनरायज आवडटा तें कमेंट बरेयात. सनरायज बी मस्त एक नंबर. आनी मस्त सकाळचो सनरायज वाव ऑरेंज कलर एकदम बढिया मस्त एकदम बरें आयलें पळय सकाळ सकाळचो सनरायज. फ्रेंड्स येताना हांव ही नुस्तें घेवन येयल्लो ताल्ले थोडे आनी कोकरी कशी आहा ती पळया सामकी फ्रेश आहा. आनी आज कोकरा कडी नाल्यार फ्राय करपाचें अशें कितें तरी चिंतलें आहा आमी. चला तर कितें करता तें पळोवया मागीर. फ्राय जाता काय करी जाता ती. कोण कोणाक आवडलें लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा आनी फॉलो करा. फ्रेंड्स पळोवपाक शकता हांगा डोसा काडले आहाय पळय व्हीट फ्लावराचे. आनी दाळी तडका दिल्लो ना, खाली बेश्टी बॉयल केल्ली दाळ आनी मीठ घालून घेवन अशें हें केलां. कांदे बी घातले तितून. चला तर ब्रेकफास्ट करता पयलीं मागीर मेळटा. चला जामिया वचपाक जाय म्हाका. जामिया आहा सामान थोडेंशें कितें आहा चड ना पळयता वचून घेवन येवपाचें. फ्रुट्स कितें आहात बरें बरें. तर फ्रेंड्स आतां हांव येयला जामिया आनी आतां हांव आतां जामिया सामान घेता. तें पळयता थोडें आहा चड ना तें आनी वाडलें सामान एक्स्ट्रा जाला पळया कितें आहा तें. हांव येयलो बेजमेंटा जामिया. थोडें सामान आहा तें घेतलें आनी एक डेटॉल कितें जाय आहलें कितें डेटॉल पळया खंयचें आसा तें घेवया एक डेटॉल घेवन वचपाचें वच जालें बरो शकता. चला तर कावंटराचेर या सामान बील करपाचें. सामान इतलें घेतलें सामानाचें बील कितें जाता तें पळोवया कावंटराचेर या तर. फ्रेंड्स म्हाजें सामान घेवन जालें. आतां गाडये फुडें वचून गाडी घालपाचें. चला तर मेळ्या गाडये फुडें आनी या घरा आमी सामान घेवन येयलो. आतां हांव घर व्हरून दिवपाचो. चला आतां हांव यारमूक वचून जेवण बी घेवन येयलो. आनी टायम जालो कितलो हांगा 4:20 जाली. आनी चला तर आयचो मिनी ब्लॉग हो हांगाच एंड करया. पळोवया फाल्यां कितें आसता मिनी ब्लॉग. बाय बाय, टेक केअर, गुड नाईट, सी यू टुमारो, बाय बाय.